प्रोफेसर रामराव वाघ तुम्ही विषय काढलेलो एक तो कोमलिंदा मांदूर आणि थंयसर ती गेट घालेली तेणी 57/1 58/1 हे तुम टेनंटेड प्रॉपर्टी आहा तितून गेट घालेली आणि मागीर ते कंप्लेनूय केलेली आणि तेज्या उपरांत मागीर पंचायत येयले MLA येयलो थिंगासर आणि मागीर तांकां नोटीसूय काडली पंचायतीन आणि जॉयंट इन्स्पेक्शन काडपाचें आसलेलें ते पण मागीर आमी पळयलें की काल वचून पळय जाल्यार तेणी ती गेट काडली आणि जे दुरोग तेणी म्हणलेलें पळय तें आहा थंय तें रिपेर केलें. तुका तेजेर आतां कितें म्हणपाचें? पळय जेन्ना आमी वचून तें पयलीं पळयलें तूं म्हणजे स्पेशल थँक्स हें तुका माणकुले गोंय ह्या चॅनलाक की जेन्ना आमी थंय सोमाराक गेले एक्चुली हें काम रिपोर्टेडली जाल्लें तें फाटले शेनवाराक कंप्लीट जाल्लें म्हणजे 2 दीस बी लागले आसतले ताका. शेनवाराक आमी आयकल्लें की जेन्ना म्हाका आयताराक सांगलें कोण तरी की काल ते गेट घालताले तेन्ना नेवरा पंचायतीचे पंच थोडे थंय पावले कित्याक तो टेनंट आसा पळय त्या हेजो कोमुंदाद जाग्याचो 58/1 तो नेवरेचो. ताणें नेवरा पंचाक कोणाक सावंड केला आसतलें कोणाक इन्क्लुडींग ताणें MLAकूय फोन केल्लो म्हणटात हांव सांगलें. ते गेले थंय त्या वेळार थंय पुलीस पावले. MLA जसो क्लेम करता विरेश बोरकार की आपणें थंय पुलीस धाडले म्हणून पुलीस आयल्ले. म्हाका जशी म्हायती मेळ्ळी पुलिसांनी थंय व्हडले त्या वेळार कांयच ऑब्स्ट्रक्शन ते काम करतल्यांक करूं ना. वयल्यान हे जे कोण विचारपाक गेल्ले तांकां तांणी डिस्करेज केलें की तुमी थंय कित्याक येयल्या तुमकां कितें पडलां ते तेंचें काम करता आनी तें काम थंय कंप्लीट जालें. म्हाजो पयलो एक्चुली आक्षेप असतो हेका की त्या दिसा शेनवाराकूच जर जेन्ना MLAक सांगलेलें म्हणटा वा पंचायतीकूय तेणी सांगलेलें म्हणटा आजोसी म्हणून तेंय कोण पावलो ना हय ते कित्याक पावलो ना हांव नकळो पूण MLAन जर आपणें पुलीस धाडले म्हणटा जाल्यार ताणें तेन्नाच चवकशी करपाक आशिल्ली वा ताणें स्वता त्या वेळार थंय वचपाक जाय आशिल्लो. त्या दीस तो वचूना तें काम जालें. नेक्स्ट डे परत कोण सगळे सायलंट कोणें कांयच उलयना. जेन्ना म्हाका संडे कळ्ळें म्हणजे सॅटर्डे हांव नकळो आशिल्लो संडे म्हाका कळ्ळें इवनींग हांव नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग तुज्या बरोबर तूंय थंय पावलो आमी थंय पावले आनी आमी तो व्हिडियो केलो. मागीर अर्दवरान सुमार जेन्ना तुजो व्हिडियो व्हायरल जालो त्या म्हणसर हांवें कंप्लेन ड्राफ्ट केली बिकॉज हांवें ते पर्सनली पळयलें न्ही. हांवें ड्राफ्ट केली ईमेल केली कोमुंदादीक धाडली एडमिनिस्ट्रेटराक कलेक्टराक धाडली मामलेदाराक धाडली डेप्युटी कलेक्टराक धाडली पंचायतीक धाडली आनी त्या म्हणसर मागीर हांवें आयकलें की थंय मागीर सरपंच पावलो तांची टीम पावली थोड्या वेळान थंय MLA पावलो पुलीस आयले आनी आमी जे मनशांक विचारलेले की तुमी थंय कितें करता आमी जेन्ना गेले तेन्ना ते मनीस मागीर तांकां तेणी व्हेले. म्हाजो हो प्रश्न आसा की हे जर तुमी सॅटर्डेच जर हें केलें जाल्यार ती गेटूच जावपा नाशिल्ली आनी त्या म्हणसर हांवें अशें आयकलें दुसरे दिसा काय कितें की ते जे कोणें गेट घातल्या त्या कंपनीन कित्याक पंचायतीन थंय अननोन पर्सनाक नोटीस दिल्या स्टॉप वर्क म्हणून अननोन जागो कोमुंदादीचो पूण एक जी पार्टी आसा थंय जेच्या फाटल्यान थंय जागो आसा जाका थंयच्यान एक्सेस रोड जाय आनी ताका लागून तेणी ती गेट घातल्या ती पार्टी पंचायतीक खंय लेटर दिता की ही जागा आमची तेजो अमको सर्वे नंबर वेगळोच सर्वे नंबर म्हणजे हितून व्हडलो कितें तरी प्लॅन आसा. तो जागो बळकावपाचो यत्न आशिल्लो आनी तुवें आनी आमी थंय वचून जर आवाज ते उठोवना जाल्यार ती गेटूय तशीच उरतली आशिल्ली कांय जावपा नाशिल्लें आनी ताका लागून जेन्ना आमी थंय गेले हांव क्रेडीट म्हाका असो घेयना पूण आमी थंय गेले मागीर न्यूजपेपराचेर नेक्स्ट डे न्यूज आयली टायम्स ऑफ इंडियाचेर आयली तरूण भारताचेर आयली आनी तुजे माणकुले गोंय चॅनलाचेर आयली म्हणून हे सगळ्या कडेन पावले आनी मागीर सगळ्याचेर प्रेशर आयलो आनी ताका लागून मागीर ती गेट दुसरे दिसा आतां तेणी काडली. म्हाका जेन्ना ती कळ्ळी हांवें तुकाय परत इन्फॉर्म केलो तूं काल वचून थँक्यू तुका तूं काल वचून थंय व्हेरीफाय केलें आनी तो राती तुवें न्यूज रिपोर्ट केला. म्हाका दिसता हेजे वयल्यान लोकांनी एक चिंतपा जाय की हे कितें तरी चलता हितून कोण तरी सामील आसात. सगळेच हांव म्हणना कोण सामील आसात पूण कोण तरी हेका प्रोटेक्शन दिता. हे करपी मनशाक भयंकर फाटल्यान कोण तरी मास्टर मायंड आसतलो. ज्यो गोश्टी गोंयान आयज चलतात अशें लँड ग्रॅबिंग करप स्पेशली कोमुंदाद लँड ग्रॅबिंग करप आनी तातूंतल्यान आपल्या एक्सेस दिवप आनी ती आपली प्रॉपर्टी म्हणप आनी फाटली प्रॉपर्टी ओपन करप. दुसरो इम्पॉर्टंट आसता ते जंगल थंय इतलें रान आसा आनी तें जर अशें ओपन जायत जाल्यार फाल्यां सगळें ते काबार जातलें. हो म्हाजो परत आक्षेप आसा. तुम्ही म्हणटा की समज तर थिंगा हें तर जालेलें तुम्ही म्हणटा की ते कोमुंदाद जागा मागीर आख्खें फूल थिंगा ती ऑलरेडी मागीर ऑब्स्ट्रक्शन हें करतलें ते आपूण ग्रॅब करतले आशिल्ले. आतां इन्स्पेक्शन नोटीस तूं म्हणटा आतां 17 तारखेक येयली म्हाकाय काय कॉपी आय एम ऑल्सो कंप्लेनंट पूण म्हाका काय अजून कॉपी पर्सनली कॉपी येवना. हय आतां कितें आतां सद्या ते आनी इन्स्पेक्शन करपाक इन्स्पेक्शन म्हाका पंचनामा करपा जाय कित्याक जसो तुज्या व्हिडियोचेरूय आसा की थंय
आतां कितें जालां की ती गेट काडल्या आनी ती गेट कुशीक दवरल्या थंयच आसा. आतां ती व्हेले काय हांव नकळो अजून मेरेन. दुसरें पयलींची जी गडगांव वॉल आशिल्ली म्हणजे सामकी बरें पयलींचें बांदकाम आसतलें तें ना, पूण थंय आतां अशें टेम्पररी हें घातलां, एक फातर दवरल्यात आनी तें काम केलां. सो आतां हेजेर असो पडदो पडो जायना की हां ग्रेट गेट काडले मरे, पंचनामान बरयले, काय ना हांगा, अशें न्ही. ते सगळे फोटोग्राफीक एविडन्स जो तेचो आसा, आतां काल पयर ते परत सगळे गेल्ले, हे सगळे ऑन रेकॉर्ड हाडूं जाय. ते पंचायतीच्या इन्स्पेक्शन रेकॉर्डाचेर हाडूं जाय. कोणे कितें ताका रिप्लाय दिला पयलीं, आतां कोण रिप्लाय दिला, हें सगळें हाडपा जाय. टेनंटाचें म्हणणें आयकून घेवपा जाय. कोमुंदाज एडमिनिस्ट्रेटराचे मनशाक थंय आपोवपा जाय. म्हणजे मंडूर कोमुंदादीचे कोण आसा जाल्यार तांकां, नाल्यार सेंट्रल झोन एडमिनिस्ट्रेटर, बाकीचे सगळ्यांक थंय आपोवन हो प्रश्न म्हाका दिसता, आनी तांकां कसली परमिशन कोणें दिल्ली, एनओसी कोणें दिल्ली काय ना, तेणी मागलेली काय ना, ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हाका दिसता एका हेजेर ह्यो जाय इन्क्वायरी जावं जाय. ते आतां काडली जालें, आतां हें जालें अशें सोंपो जायना. कित्याक ही मॅटरां तूं जाणा 2 वर्सां आदीं थंयच उजो लायल्लो ते जागो क्लियर करपाक, थंय झाडां मारून उडयल्लीं आसा. सो अशें करून करून एक दीस केन्ना तरी लँड ग्रॅब जातलो. आतां समजा फाल्यां ते कितें करतले, आतां कसले कसले प्रोविजन आयल्या आमकांय कायद्यांतली चड व्हडलें कळना, पूण कोमुंदाद लँड जर कोमुंदाद डायरेक्टली भायल्यान जे कोण तांकां परमिशन दिली जाल्यार थंय टेनंट आसात, गांवची प्रॉपर्टी ती टेनंट जाल्यार ओवरऑल कोमुंदाद इज म्हणजे गांवकार आमी ओनर आसा थंय. टेनंटाचोय प्रश्न आसा. सो टेनंटांनी ते झगडो जाय, टेनंटांनी फाटीं सरूं जायना. केन्ना केन्ना खूब फावटी अशें जाता की टेनंट ही कंप्लेन फायल करता, मागीर खंय तरी अंडरस्टँडींग जाता, तो फाटीं सरता. कोमुंदाद इज ऑल्सो वीक. फाल्यां मागीर गांवचें रक्षण कोण करतलो? तुमचे हे सादे सादे मिस्टेकीक लागून फाल्यां आमचो गांव त्रासान पडटा. म्हणून हांवें मुद्दम पर्सनली कंप्लेन फायल केल्या, सो दॅट इट इज ऑन रेकॉर्ड. नाल्यार हांगाच मिटपाक जालें प्रकरण पंचायती लेवलाचेर. हांव नकळो वेदर MLA हॅज फायल्ड एनी कंप्लेन टू कोमुंदाद तिसवाडीचे म्हणजे सेंट्रल झोन ऑर मामलेदार ऑर कलेक्टर, ह्यो गोश्टी वचपाक जाय, MLAच्या थ्रू वचपाक जाय. तर ते ताणें धाडल्या जाल्यार ताणें क्लियर करचें. एक्चुअली हांवें त्याच दीस सांगलें ज्या दिसा ताणें आनी एक कितें तरी रिप्रेझेंटेशन नॉट रिगार्डींग दीस, बाकी कडेन कितें लँड फिलींग आनी कितें चल्लां, आमकां म्हणलें डेटा हें दाखय, लेटर एटलिस्ट एक कॉपी दाखय, PDF शेअर कर, तुजी इतले ग्रुप आसा खंय खंय शेअर कर, तुवें कितें बरयलें तें कळ्ळें आमकांय बरें, आमी आनी तितून लक्ष घालिना MLA पळयता म्हणटा जाल्यार. पूण तूं सगळे कडेन पळयता आनी मागीर हांगा अश्यो जर गोश्टी वाऱ्यार सोडीत आनी आपलोच गांव काबार जाता, हें तुवें लक्षांत घेवपा जाय.